गोंय स्काउट गायड भरतेंत पयले सुवातेर आसा। गोंयच्या स्काउट गायडांचो आंकडो 50,000क तेंकत आयला। पोरूं 42,000 आशिल्ले। गोंयच्या 250 स्कुलांनी मेळून अंदू आंकडो 49,000क तेंकला। भारत स्काउट गायडांक अंदू 50 वर्सां जालीं। बरे नागरीक घडचे म्हण नेतृत्व विकास, एडव्हेंचर ट्रेनिंग आनी शिस्तीची शिकवण दिवपी उपक्रम स्काउट गायड करता। मंगळारा पणजे मिनेजीस ब्रागांजा संस्थेचे सभाघरांत जाल्ले भांगरा महोत्सवी सुवाळ्यांत गोंयच्या स्काउट गायड फुडाऱ्यांचो भोवमान केलो। भुरग्यांक एक बरें नागरिकत्व मेळचें, बरो मनीस जावचो ह्या दृश्टीन पर्यावरणा पासून ते वाहतूक नियम आनी प्रथमोपचार कितें ना अशें सगळें स्काउट गायड मुवमेंटाक मनशाच्या जिवनाक जी कौशल्य जाय ही सगळी कौशल्यां ह्या स्काउट गायडाच्या अभ्यासक्रमांतल्यान भुरग्यांक मेळटा। संबंद भारतांत अंदूच्या वर्सा जी आमची एनरोलमेंट जो आसा, भुरग्यांची नोंदणी आसा, ताका आमकां पयलें बक्षीस मेळिल्लें आसा राष्ट्रीय स्तराचेर। कारण गेल्ल्या वर्सा 42,000 नोंदणी आशिल्ली, अंदू ती 49,000 नोंदणी जाता आनी ह्या नोंदणी खातीर आमकां पयलें बक्षीस अंदूच्या वर्सा मेळिल्लें आसा। बेकायदेशीर घरांक कायदेशीर करपाचें जें उतर मुख्यमंत्र्यान दिल्लें ताचो सामको वायट परिणाम कोमुंदाद जमनीचेर दिसता। लोकांनी मोठ्या प्रमाणांत कोमुंदाद जमनीचेर कब्जो करून घरां बांदपाक सुरवात केल्या। थिवी कोमुंदादीची परिस्थिती प्रुडंटान हालींच उजवाडाक हाडिल्ली। गोंय परिवर्तन मंचान सरकाराचें धोरण गोंयाक काबार करतलें अशी भिरांत उक्तायल्या। बेकायदेशीर घरांक कायदेशीर करपाच्या मुख्यमंत्री पर्रीकारान दिल्ल्या उतराक लागून कोमुनिदाद जमनी धोक्यांत आयल्यात। सरकाराचें धोरण कोमुनिदादी सारकी खाजगी संस्था सोंपोवंक शकता अशी भिरांत गोंय परिवर्तन मंचान उक्तायल्या। There are reports which are coming saying that some MLAs and some ministers are trying to grab Komundad lands, ministers in this government. Then now the chief minister is talking about regularizing structures in Komundad lands. So if you see all these things, it appears that this government is interested to downsize the institution of the Komundads, which is very dangerous to the state. सरकाराचें धोरण बेकायदेशीर गजालींक उर्बा दिवपाक लागलां आनी खासा दर्जाचो विशय काडपी मंत्री आलिना साल्डानाय ताचेर ओगी आसा म्हूण यतीश नायकान अजाप उक्तायलें। On one hand, Honorable Chief Minister is talking about special status, and on the other hand, he is talking about regularizing illegal structures. I do not understand, and I want to know, he is one minister in this government going everywhere and speaking about special status, but she is silent when Honorable Chief Minister says that these illegal structures should be regularized. मुख्यमंत्र्याच्या विधाना उपरांत कोमुनिदाद आनी गोंयच्यो जमनी लुटपाचे प्रकार वाडल्यात म्हूण मंचान खंत उक्तायल्या। Komunidads will not be in a position to even at times stop these illegal constructions, because there will be proliferation of these structures out of these kind of statements and some sort of declarations which this government is resorting to, which is very dangerous to the state and its identity. बेकायदेशीर घरांचेर वेळ आसतनाच नियंत्रण हाडलें ना जाल्यार फुडें व्हड समस्या तयार जावंक शकतात। प्रुडंटा खातीर दिनेश करपे। क्रिस्तांव भावार्थी 40 दिसांचो कोरेज्म पाळटात। भावार्थी खुर्साचे वाटे वरवीं आपली पातकां सोडून जेजूचो पाटलाव करतात। मंगळारा सांजे क्रिस्तांव भावार्थी मडगांवां होली स्पिरीट इगर्जे कडेन जमले। आपले कश्ट आनी दुख्ख जेजू मुखार दवरून खुर्साची वाट चल्ले। फाल्यां मोंडी थर्सडे आनी जेजू खुर्सार चडयलो तो गूड फ्रायडे परां। तो मेरेन जेजू खुरीस घेवन कालवार दोंगर चडिल्लो ती वाट क्रिस्तांव भावार्थी चलतात। पळयात खुर्साची वाट।
आमची कुसरची बात सरसार एका दिसाची न्हय सकाळी जावन रातची जे आमी काडटा ट्रांसकोश जावन कुसरची बात आनी दिसा केन्ना तेन्ना आमची कोश ड्रग हे आमचो पवार देवाच्या हातान गावता आनी मुखार साहेबा तुजे बरोबर जिवीतभर कुसरची बात आमी काडटले. इतल्याने खबराची हांगाच सोंपता. पळयत रावत प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.